मॉन्सून सिजन स्टार्ट जावपाक एक आनी मॅक्सिमम एक वीक सुमार उरला आनीक त्या टायमार प्री मॉन्सून जी वर्क्स आहा, डिसिल्टींग ऑफ नालाज आनी ड्रेन्स, मडगांव शारा भितर कितें सुमार जाल्लें आहा तें एक मडगांवचे 20 मायल जाल्यार कळटा. एक 10-15 दीस आदीं मडगांवच्या आमदारान एक हें केल्लें, लॉन्च केल्लीं कामां, काम लॉन्च केल्लीं डिसिल्टींग ऑफ नालाज बी म्हूण, आनी कितलेशे लाखांनी आनी नेली 1 कोटी सुमार काम म्हूण एनावन्स केल्लें ताणें. पूण हांगा मडगांव पळोवपाक गेलें जाल्यार अजून स्टार्टूच जावना. ESI फाटल्यान नाला आसा, राजेंद्र प्रसाद स्टेडियमा फाटल्यान नाला, मागीर कुचरकार हॉस्पिटला कडेन नाला आसा, ताका हात सुद्दां लावना आनी ते केन्ना सुमार करपाक रावता तें खबर ना. कित्याक नॉर्मल प्रॅक्टीस जो आसा आमच्या गव्हर्मेंटाचो आनी सगळे ऑथॉरिटीचो, WRD म्हणनाका, PWD म्हणनाका, ना मुन्सिपालिटी म्हणनाका, लाखांनी आनी कोट्याचें काम काडटात ते डिसिल्टिंगाचें, पूण ती एक्चुअल काम सुरवात जाता फक्त पयले पावस वतगीर. इन अदर वर्ड्स जी रेन गॉड्स आहा, जो रेन गॉड्स म्हणटा आमी, कित्याक पावस येवन जे फ्लॅश जाता सगळीं ड्रेन्स आनी तेज उपरांत आमकां मागीर ते वर्कर आनी कॉन्ट्रॅक्टर दिसती पडटा. सो रेन गॉड्स काम करता, बील घेवन वयता कॉन्ट्रॅक्टर, असली कारस्थान जाल्लें आहा. आनी एक सामको इम्पॉर्टंट म्हणल्यार एक ड्रेन आशिल्लो केप्यां रोड रविराज हॉटेला मुखार, तो ड्रेन आनी विथ फुटपाथ आशिल्लो, तो फुटपाथ डिस्ट्रॉय केलो जाल्यार आज 5 वर्सां जालीं आनी ते फुटपाथ आनी ती ड्रेन कसली परिस्थितींत आहा फाटलीं 5 वर्सां हें सामकें लोकां समोर आसा. आज पासून ना म्हणल्यार एक्शन जाला ते इलिगल कामाचेर जे कोण केलें ताजेर ना म्हणलें जाल्यार तो रिपेर जाल्लो आहा आनी लोकांक इतली त्रास जाता. फुटपाथ आहली फुटपाथ ना केल्या आनी एंटायर जे गटर आहा तोय डिस्ट्रॉय केल्लो आहा. आज कोण जबाबदारी घेता तें कळना म्हाका. सो आमी सांगपाक सोदता की मडगांवचो आमदार नाल फोडपाक आनी जो पब्लिसिटी घेवपाक काम करता म्हण हें सामको तो हें आसा, सामको मास्टर आसा समजा. पूण एक्चुअल कितलें काम जाता आनी जे पयशे एक्चुअल गव्हर्मेंटांतल्यान वयता जे हेजेर PWDच्या कामाचेर तेजो एक्चुअल काम जाता काय ना तें कोण पळोवपाक पावना, ना म्हणल्यार डिपार्टमेंटूय पळोवपाक पावना. आतां आमी सदांच WRDक हें करतात, ओडेर काडटात की तांचें काम सारकें जायना म्हूण. हे पावटी पळोवपाक जाय आमकां कितें सुमार तें काम करता आनी बील कितलें सुमार जाता ती. फायनली बील आहा तें एंटायर बील पेमेंट जाता, पूण काम आमकां केन्नाच सारकें जाल्लें दिसती पडना. तुमी पळयतात GNH. पळय गो, शी पाड पोडू हांचे, कसलो सावार आयला देव जाणा. कितले आशेन हाडिल्ले हांवें सगळे. मम्मा तूं चड चिंतू नाका, राव. हे पळय सगळ्यान शुद्ध पंचामृत जे दिता शुद्धता आनी पौष्टिकतेची हमी, आनी त्याच वांगडा ही वेगवेगळी शुद्ध तेलां आनी बरेच प्रॉडक्ट्स. अशें? जशी आवयची माया जायना कमी, पंचामृता दिता शुद्धतेची हमी. पंचामृता.